I have called for this press conference today to make an announcement that we are in the month of December 2024, and this is the month where a lot of different activities are happening, especially St. Francis Xavier on the 3rd exposition is on the 5th of January, and moreover, we all know that Aldona constituency has always been a beautiful constituency, and I've been there for the last 10 years. I felt like I should, do something for the Christmas that is approaching very soon, in a few days more. So I've taken the initiative to have a star competition on the 28th of December. In this star competition, it will be where all Goa participants will be invited, and also all Aldona constituency, anybody from Aldona. So there will be two competitions which Samir Gadekar will speak in detail a little further. So my request is to each and everyone, especially the Aldona people, Aldona and constituency, the Aldona constituency, to participate on that particular day on 28th. Let us make this event a very successful, lot of fun. Keeping everything aside, let us all gather there and being the first competition. This is going to be the first competition, star competition, with a lot of other performances. There will be sports prizes, there will be solo with the sing, everything will be there, and of course, I'm requesting Samir Gadekar to tell us in detail. So, मुझे request आहे प्रत्येक सगळ्यांक गोंयकारांक ना आल्दोनकारांक की तांचे येवपाचें ते पार्टिसिपेट करपाचें आनी बरे भशेन आमी लेट्स एन्जॉय द इवनिंग फन एंड फॉर इट बीइंग माय फर्स्ट इवेंट ऑफ स्टार कॉम्पिटिशन ऑन 20th of December. Thank you. Shri Satari Bhagwati Youth Aldona, in association with Shri Glenn Tiklo, ex-member Aldona constituency, दोन्ही मेळोन हो स्टार कॉम्पिटिशनाचो प्रोग्राम करता ऑन 20th December 2024. हितून दाखोवन येता की आमच्या मदें आमच्या कम्युनिटी मदें कांयच भेदभाव ना. सतेरी भगवती यूथ आल्दोना तशेंच ग्लॅन तिकलो आमी दाखोवन दिता आख्ख्या जगाक की आमची कम्युनिटी मदें कसलेच भेदभाव ना. आमच्या ह्या फेस्टिवलाक जे आमचे हिंदू भाव जावं कॅथलीक भाव जावं दुसरे सगळे धर्माचे लोक जावं हे एकठांय जातात आनी आमचे फेस्टिवल मनयता. सो हे आमी दाखोवन दिता आमच्या मदें देर इज अ स्ट्रॉंग युनिटी. सो हांव मागता सगळ्या आल्दोनकारांक आनी गोंयच्या लोकांक ह्या फेस्टिवलाक येवचें आनी चड करून आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएंसी जितले लोक आसात ह्या स्टार कॉम्पिटिशनाक हाजीर जावचे, कित्याक हांगा खुबशे प्रोग्राम आसतले लायक स्पोर्ट प्रायजीस ते इन डिटेल आमचो समीर बाब सांगतलो. सो म्हाजी विनंती आसा सगळ्यांची आख्या समेस्त लोकांक आनी आल्दोनकारांक ह्या फेस्टिवलाक येवचें आनी फर्स्ट टायम हांव फेस्टिवल घडोवन हाडला तो सक्सेसफूल करचो. थँक्यू. गुड आफ्टरनून. जशें सरान सांगलें की एक बरें स्पर्धा हळदोड्या मतदारसंघान घडोवन येता आनी सावय बाबानूय म्हटलें की एक वोट आनी एक चार हो आमी हळदोणकारांनी आयज मेरेन तसोच दवरला. आनी सांगपाक उमेद भोगता की श्री सातेरी भगवती यूथ हळदोणे इन एसोसिएशन वीथ सगळ्यान सोसायटी क्लब हांच्या मार्गदर्शना खाला हो येदो व्हडलो स्टार कॉम्पिटिशन जे फर्स्ट ऑल गोवा स्टार कॉम्पिटिशन हळदोण्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता. आमी पळयतात की आमी कलांगुटानूय पळयलात की फाटल्या वर्सा अंदूय जाता तेंची, परत ते आकाश कंदील करता. खंय तरी हळदोण्यान हें जावप एक आमकां आशा आसल्यान ते आमी जेन्ना सरा कडेन उलयले फाटले फावट जेन्ना आकाश कंदील जालो सरान फाटीं फुडें चिंतिनासतना डायरेक्ट सपोर्ट केलो आनी थंयसरूच सांगलें की क्रिसमसाक आमी ऑल गोवा पातळीचेर स्टार कॉम्पिटिशन करया म्हणून. हे फर्स्ट ऑल गोवा स्टार कॉम्पिटिशन त्याच बरोबर आमी हळदोण्या खातीर फर्स्ट हळदोण्या कॉन्स्टिट्युएन्सी स्टार कॉम्पिटिशन हें आमी दवरलेलें आसा. आनी ह्या स्टार कॉम्पिटिशनाक मेन म्हणजे पयले 3 प्रायजीस आसा जे ऑल गोवा आसा तितून 7,000 फर्स्ट आसा, सेकंड 5,000, थर्ड 3,000 प्लस 3 कॉन्सोलेशन प्रायजीस प्लस तांकां ट्रॉफीज आसात ज्यो हेका ऑल गोवा स्टार कॉम्पिटिशनाक आसा.
त्याच बरोबर आमच्या ऑर्डरीन असे कलाकार आसा जेंकां खंय ना खंय एक प्लॅटफॉर्म मेळना, तेंच्या खातीर आमी हळडोणे मर्यादीत स्टार कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा आनी ताका फर्स्ट प्लेस आसा 4000, सेकंड प्लेस 3000 आनी थर्ड प्लेस 2000 प्लस 3 कॉन्सोलेशन प्रायजीस प्लस ट्रॉफीज, भरपूर मोमेंटोजूय आमी दितले जे कोण पार्टिसिपेट जाता पळय ते. आनी जेन्ना आमी ही स्पर्धा करपाचें येवजिल्ले तेन्ना आमकां सराचे तशेंच सावयो, इवन आमचो थोडे मनीस हांगासर ना, क्लायड म्हूण, साहील म्हूण, अमर, हेंच्यांनी थोडे पॉयंट्स मांडले की जेन्ना आमी ही स्टार कॉम्पिटिशन करता तेन्ना कितें तरी इंडिविज्युअल जर कोण परफॉर्म करता, आतां एग्जाम्पल सोलो परफॉर्मन्सीस, तितून कोणूय येवन एक कॅरल म्हणू शकता, जावं खंयचो तरी एक मांडो म्हणू शकता, जावं आपल्या कडेन एक कला आसा वेगवेगळे इन्स्ट्रुमेंट वाजोवपाचे, एग्जाम्पल गिटार, वायलीन, घुमट, हे जर कोण थंयसर परफॉर्म करता तेंच्या खातीर खास स्पॉट प्रायजीस दवरलेले आसा. आनी म्हाका दिसता की आख्खे जे गोंयचे पार्टिसिपंट्स आसा तेंच्यांनी ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घेवचो. तेच बरोबर कळकळेची विनंती आसा आमच्या हळडोणचे जे कलाकार आसा तेंच्या खातीर की तेंच्यांनी ह्या स्पर्धेन भाग घेवचो आनी तुमची जी कला आसा ती तुमी सादर करची. ही स्पर्धा जातली 28 डिसेंबर आनी वेन्यू आसा आमची एक ब्युटिफूल प्लेस आसा हळडोण्यान, जी हळडोणची चर्च आनी आमच्या सातेरी भगवतीचें देवस्थान हेच्या मदीं जो पाटो आसा त्या पाट्यार हो सुंदरसो प्रोग्राम आमी आयोजीत केल्लो आसा. कित्याक आमी पळयता की हॉलान जावं वेगवेगळे जे इन्स्टिट्यूट आहा थंयसर आमी प्रोग्राम करता, पूण अशें शांत सुंदर अशा वातावरणान ज्या जाग्यार लोकांक येवपाकूय बरें पडटलें आनी इन्जॉय करतले. भरपूरश्यो गेम्स आसतल्यो, आमी स्पॉट प्रायजीस दवरलेले आसा गेम्सा खातीर. सो म्हाजी विनंती आसा की सगळ्यांनी ह्या स्पर्धेक येवचें आनी तुमचो तेंको ही आमची स्पर्धा यशस्वी करपा खातीर तुमी तुमचो तेंको दिवचो, इतली हांव आशा बाळगितां. टायम कितें आहा? आमचो टायमींग अरावंड 5 to 7 सबमिशन करपाक जाय. आनी आमचे कॉन्टॅक्ट नंबर्स आसा जे ऑल गोवा स्टार कॉम्पिटिशनाक जे भाग घेतले थंयसर आमचे कॉन्टॅक्ट आसा साहील आनी योगेश, तांकां तेंच्यांनी कॉन्टॅक्ट करचे. आनी जांकां इंडिविज्युअल परफॉर्मन्स दिवपाचे आसा जावं आपले इन्स्ट्रुमेंट्स घेवन परफॉर्मन्स दिवपाचे आसा तेंच्यांनी म्हाका म्हणजे समीर गडेकाराक म्हाजो कॉन्टॅक्ट नंबर आसा, ताका कॉन्टॅक्ट करचो. आतां जे हें आसतले स्टार आसतले ते कशा पद्दतीन आसचे, म्हणजे बाजारांनी अशे खुबशे अशे मेळटात. हो मेन पॉयंट आसा. जे स्टार आसतले ते इको फ्रेंडली, जितून थर्मोकॉल, प्लास्टीक ह्यो गजाली आसच्यो न्हू, आनी शक्यतो जे स्टार आहा ते आपल्या हातीन करचे. फाटीं आमी जेन्ना आकाशकंदील केले तेन्ना आमी पयले बारकायेन सगळे आकाशकंदील पळयल्ले. ते आकाशकंदिलान सगळे आमचे लाकडी मटिरियल, जे कितें आमचे एनवायरमेंटाक कितें हार्म जायना तसल्यो वस्तू घेवन हे आकाशकंदील जाल्ले. आनी तेच तरेचे हे स्टार कॉम्पिटिशन आहा पळय ताका आमी सेम घातला की डेकोरेशन शूड बी हँडक्राफ्टेड. तेच्या उपरांत जे आमचे जजीस आसतले डिसिजन हे जजीस दितले आनी तेंचे डिसिजन फायनल आसतलें. कशेंच कोणीन जर खंय प्लास्टीक जावं थर्मोकॉल यूज केला ते डिस्क्वॉलिफाय जातले. आनी जो वॅलीड प्रूफ आपूण आमी म्हणटा न्ही हळडोण्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा जावं गोवा ऑल गोवा म्हणटा, पूण एक एकदां खंय तरी गोंया भायरसुनूय येवं शकता. सो प्रत्येकान आपले कार्ड म्हणजे आधार कार्ड म्हण, वोटींग कार्ड आमचे, सो ते कॅरी करचें, सो दॅट आमकां जेन्ना रॅजिस्ट्रेशन करता तेन्ना प्रामाणीकपणे थंयसर बरोवपाक बरें पडटलें. आनी पार्टिसिपंट आसा तेंच्यांनी रिपोर्ट करपाक जाय 28 डिसेंबर 5 ते 7 हेच्या मदीं तेंच्यांनी आपले जे स्टार आसा ते थंयसर आमच्या स्पॉटार हाडून लावपाचे आनी आपले नांव नोंद करपाचें. आनी प्रोग्राम जो आसा, जो फूल प्रोग्राम आसा, आमी हितून इंडिविज्युअल परफॉर्मन्सीस दवरलेले आसा ते 5 स्टार्ट जातले ते 10 मेरेन आसतले. 10 उपरांत मागीर आमी आनी फुडें कंटिन्यू करचे ना, कारण आमकां टायमाचोय बंधन आसा, कारण एरिया जी आसा ती लोकांची येवपा वचपाची, सो तें आमकां मतीन धरचें पडटा. थँक्यू.